पुता सवे रावोगे या तुम्ही देवाच्या सर्व भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही येसूच्या शिसानो सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सोरून ताका नमन करया गोडा मोगान ताची सेवा करया धन्या देवाक आमी महिमा दिव्या सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सरून ताका नमन करया गोडा मोगान ताची सेवा करया धन्य देवाक आमी महिमा दिव्या बापा पुता सवे रावोगे या तुम्ही देवाच्या सर्व भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सवे रावोगे या तुम्ही देवाच्या सर्व भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही येसूच्या शिसानो खालच्यापणान तुम्ही लागी सरा भोळ्यापणान तुम्ही उलो मारा भक्तीपणान तुम्ही मागणी करा साध्यापणान तुम्ही जिणी सारा खालच्यापणान तुम्ही लागी सरा भोळ्यापणान तुम्ही उलो मारा भक्तीपणान तुम्ही मागणे करा साध्यापणान तुम्ही जिणी सरा बापा पुता सवे रावोगे या तुम्ही देवाच्या सर्व भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सवे रावोगे या तुम्ही देवाच्या सर्व भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही येसूच्या शिसानो बापा पुता सवे रावोगे या तुम्ही देवाच्या सर्व भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही येसूच्या शिसानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समोर आमचे एक वर सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो आम्ही पळयता लोक गांव सोडून परगांवाक वेता कित्याक या तुम्ही एक जागो सोडून आनी एका जाग्याक वेतात कित्याक पहिले गांवांत आसली बंबय सर्ग म्हणून बंबय वेतली बंबय रावलेली मागीर दुबय सर्ग म्हणून दुबय गेली दुबय रावन रावन मागीर कॅनडा सर्ग म्हणून कॅनडा गेली आनी थोड्यांची ऑस्ट्रेलिया सर्ग म्हणून ऑस्ट्रेलिया गेली तुमकां खंय वचूंक जाय बंबय वरनी बरो जागो दुबय वरनी बरो जागो या कॅनडा या ऑस्ट्रेलिया वरनी बरो जागो खंय ओ स्वित्झर्लंड खंयसर खंयसर जेजू आसा थंयसर सर्गींचे राज जायजे तुजें आनी म्हजें आमचें शाश्वत घर थंय वेची वाट आमकां कळीत जाल्या देखून थंय वचूंक आमची तयारी आमी करूंक आसा ती केल्या गी म्हणल्यार आमकां असं विचारया वचूंक आमी तयार आसा म्हणल्यार आमकां असं विचारया तयार ना तर देवाचें उतर आयकून तयार जावया आनी येदोळ तयार नासलेल्या खातीर देवा लागचें भक्साने मागया हेरांक तयार करूंक की आमकां जबाबदारी दिल्या तातूंत आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पद्दत देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो भोगोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्प्राण देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पद दाद आमचे काकलोत करून
सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. Sumia kaklut, Sumia kaklut, Krista kaklut, Krista kaklut, Sumia kaklut. Sumia kaklut. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. ताका महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेसू ख्रिस्ता. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेजू ख्रिस्ता. ताका महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रात्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रात्म्या. ताका महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बो मोगळा बापा, जसो तूं आसाय सरगार आनी ते वेची वाट तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमकां कळीत केल्या देखून सदांच ह्या वाटेन चलोवंक आनी खंयसर तुजो पोत तुजे सवें महिमेन भागीदार जाला थंयसर आमी तुज्या महिमेन भागीदार जावंक ताणें दाखयली ती वाट चलोवंक तूं आमकां करपा दी. हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. पेद्रूचे दुसरे पत्र अवस्वर 3 ओळ 8-12. 2 Peter chapter 3 verse 8-12. मोगाचनो, हे एक तुमी केदींच विसरचे न्ही. सोम्याक एक दीस म्हणल्यार 1000 वर्सां बरी आनी 1000 वर्सां म्हणल्यार एक दिसा बरी. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यारी सोमी आपली बसवणी पाळूंक गळाई करिना, पूण तुमचे लागीं तो दीक सोंसणीकाय घेता. तुमचे मदें कोणूच नास जायनाय, बगार सोमेस्तांनी आपणा तें परत जाय म्हूण ताची अपेक्षा. सोम्याचो दीस सोरा बरी येतलो. तवळ आकाश मंडल कठीण आवाजान कोसलून पडटली. मूळ तत्वां उजान कोडून वेतली. पृथ्वी आनी तिचे वयर आसलेल्यो सर्व वस्तू लसून भस्म जातल्यो. सगळी सृश्टी हे परिनाश जावन वचूंक आसा जाल्ल्यान कितली बगेवंत आनी भक्तिवंत जिणी तुमी जियोंक फावो. सोम्याच्या दिसाक राखून रावा आनी ताच्या येण्याक वेगळी तयार जाया. त्या दिसा आकाश मंडळ उजान जुळून कोसळटली
आनी मूळ तत्वां धगान कडून वेतली. देवाचे उतार हे. देवाचे ओडपकार. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. राखोन तुरा सर्गीच्या रासा. वेगीत पाव ससनाच्या सुखा. वेगीत पाव ससनाच्या सुखा. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. तुझे शाश्वत देवाचे रास थैसर आसा सर्गीचे दायज. तुझे शाश्वत देवाचे रास थैसर आसा सर्गीचे दायज. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. भावात तुजो काळजांत पेटय मोगा उजो. सदा तुझा पावड तुझो काळजांत पेटे मोगा उजो. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. देवासोलो काळजांत वाटय जिणी तुजी जेजू भेटय. देवा सोलो काळजांत वाटे जिणी तुजी जेजू भेटे. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. राखून तुरा सर्गीच्या राजा. राखोन तुरा सर्गीच्या रासा. वेगीत पाव ससनाच्या सुखा. वेगीत पाव ससनाच्या सुखा. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. भायर आत्म्या म्हज्या उलो माय देवाक तुज्या. उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप. आवस्वर 20:1 वोळ 10:14 पर्यंत. उपरांत 20:2 थावन 20:3 पर्यंत. Revelation chapter 21 verse 10 to 14 and 22 to 23. आनी आत्म्याच्या बळान ताणें म्हाका एक उंच दोंगराचे ताळवेर व्हेलो
आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें. सर्गा वयलें देवा थावन तें देंवून येतलें. देवाच्या वैभवान तें सगळ्यांच परजळतलें. ताचो परजळ एक भोव मोलादीक माणका सारको थळथळीत वज्रा सारको दिसतलो. त्या शहराक रुंद आनी उबार पागोर आसलो. ताका 12 दारवटे आसले आनी एक दारवट्या सरशीं एक देवदूत पारोत करूंक दवरलेलो. इस्रायेलाच्या 12 कुळयांचीं नांवां त्या 12 दारवट्यांचेर कांतयलेली. उदेंतीचे कुशीन 3 दारवटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी अस्तंतेक 3. शहराचो पागोर 12 बुन्यादींचेर बांदिल्लो. तांचे वयर शेलयेच्या 12 धर्मदूतांचीं नांवां बरोवन घाल्लीं. शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना, कित्याक सर पदवेदार सर्वेस्पोर देव आनी शेळीस ताचें देवाळ. शहरांत सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना, कित्याक देवाची महिमास ताचो उजवाड आनी ती शेळीस ताचो दिवो. देवाचे उतर हें. देवाचे वडोपकार. हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय. हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय. क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जो हांव शुभ वर्तमान अवस्वर 14 आनी वळ 23-29 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 14 and verses 23 to 29. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतार पाळटा. तो म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतार पाळिना. तुमी आयकता तें उतार म्हजें न्हय, बगार म्हाका पाठयल्या त्या बापाचें. तुमच्या सांगत आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजें हांवें बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियेवचें नाका. हांव येता आनी तुमचे सशीं फाटीं येता म्हणून हांवें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सशीं वेता म्हणून आयकून तुमी संतोश पावतल्यात, कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हें सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुमी सत मनशाक आतां तें घडोवन येवच्या आदींच हांवें तुमकां सांगलां. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. संवसार तुमकां समाधान दिवंक शकना. हो संवसार तुमकां समाधान दिवंक शकना. एका कुटुंबांत त्या कुटुंबाच्या सान्या मदें जायती लढाई झगडे मारामारी मोसोर मात्रणी द्वेष राग हगे हें आसून तें सगळें कुटामंत तें स्वार जाल्लें. आनी त्या कुटुंबाक भेट दिवंक एक याजक येता, तांकां समजूंक बरी बुदबाळ दिवंक. आनी सगळ्यांक बसोवन सगळीं बसोन आसात, पूत आनी सून, बापय आनी आवय आनी तांचीं भुरगीं सगळीं सांगात आसात. तांकां समजून दिवन दिवन पाद्रेपान निमान विचारलें,
आतां म्हाका आयकल्या उपरांत तुमकां कितल्या जाणांक सर्गाक वचोंक जाय गी म्हणून बुधवार दिल्ल्या उपरांत आतां सांगा तुमकां कितल्या जाणांक सर्गाक वचोंक जाय म्हणटना सगळ्यांनी हात उबारले सुनेन एकल्यान सुकोन सगळ्यांनी हात उबारतना सून मात हात उबारिना पाद्र्यापान सुनेक विचारलें गे आतां तांकां सगळ्यांक सर्गाक वचोंक जाय तुका वचोंक नाका गी म्हणून विचारतना सून म्हणाली खंय ती सकट सर्गाक गेल्यार म्हाका हांगास सर्ग न्हे फादर ती सकट सर्गाक गेल्यार म्हाका हांगास सर्ग न्हे फादर म्हणाली भाव भयणीनो आज संवसारांत मनीस सर्ग सोदून येता मेळटा गी संवसारांत सर्ग आसा गी आयकोना तुमी काश्मीरा भूलोकादा स्वर्ग म्हणून आयकोना तुमी गुगलान सर्च करा आनी पळया संवसारांतले 10 समाधानाचे देश खंयचे गी म्हणून तुमी सोदल्यार थंय 10वो नंबर कोणाक दिला 9वो कोणाक दिला आनी पयलो नंबर कोणाक दिला म्हूण तुमकां ते दाखयता सांगतात आनी नंबर 1 सगळ्या संवसारांत समाधानाचो देश फिनलँड गई तुमकां वचोंक जाय कितें आनी दुसरो देश कितें नॉर्वे म्हणटात या तिसरो डेन्मार्क म्हणटात चवथो हॉलंड तशें संवसारांत समाधान आसा गी संवसारांत सर्ग आसा सर्ग संवसारांत आसलो जाल्यार जेजू हांगाच रावतो आसलो तो सर्गाक सोडून गेला वय मू ताका सर्गाक उखल मेला वय मू सांगा तर सर्ग संवसारांत आसा की खंय आसा जेजून आमकां मागोवंक शिकयला मत्तेवाचो एवांजेला वचर 6 आनी 9 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 9 तर तुम्ही अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या तरी आमचो बाप खंय आसा आमचो बाप सर्गार आसा आनी बापा अशी वेची वाट कोण तरी बाप सर्गार आसा जाल्यार सर्गाक वेची वाट कोण सर्गाक गेला तो मात तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक व्हरूंक शकता जोहांच्या एवांजेलांत वचो 3:13 कोण सर्गाक गेला ऐका सर्गीन तावन देवोन आयिल्लो सर्गार तावन देवोन आयिल्लो मनशापूत जेजू एकलो शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना तरी तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक कोण व्हरूंक शकता सर्गी तावन खंयच्या एका कांतारांत आमी सर्गी तावन देवलोय मोग करूंक आयलोय सुटका तूं म्हाका दिता सर्गी तावन आयलाय मोग करूंक आयलाय सुटका तूं म्हाका मात्र न्ही दावीद राय कितें म्हणटा ऐका किर्तनाच्या बुकांत अवस्वर 115 किर्तन आनी वळ 3 315 वर्स 3 आमचो देव सर्गार आसा मनशांनी तांच्या देवाक मार्गार दवरला मनशांनी संवसारी मनशांनी तांच्या देवांक मार्गार दवरला देखून मार्गार तांकां वयर उबारला पूण तुजो आनी म्हजो देव खंय आसा सर्गार आसा मात्र न्ही मुखार कितें म्हणलें ताका आपणाक जाय तें सगळें तो करता सर्गार ताचे राज देखून आतां आमी गायलें तें कांतार भायर सर आत्म्या म्हज्या उलो मार देवाक तुज्या राखून तूं राव सर्गीच्या राजा वेगीन तूं पाव ससनाच्या सुखार भायर सर आत्म्या म्हज्या उलो मार देवाक तुज्या घर तुजें शाश्वीत देवाचे राज थंयसर आसा सर्गीचें दाय घर तुजें शाश्वीत देवाचे राज थंयसर आसा सर्गीचें दाय
लोक संवसारांत हांगा थंय हेने तेने ह्या देशाक त्या देशाक वचूंक सोदता. इंग्लिशांत एक ल्हानशें सांगणें आसा, ईस्ट ऑर वेस्ट होम इज द बेस्ट. तुजें आनी म्हजें आमचें शाश्वीत घर खंयचें? ईस्ट ऑर वेस्ट होम इज द बेस्ट. पूण तुजें आनी म्हजें आमचें असली घर कितें? इल्ली इरोದು सुಮ್ಮನೆ ಮೇಲಿರೋದು म्हळ्यार फर्स्ट फ्लोरार ओ 7th फ्लोरार. ना आतां बुर्ज खलिफान कितली फ्लोरां आहात खंय? हांव नेना, तुमकां कळीत आसा. पयल्या फ्लोरार. देखून भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत हांवें ते कंतार केला न्ही, हांवें रावसो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत. हांवें रावसो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत. ना त्या परगांवान, ना त्या परदेशान, ना त्या विदेशान हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवान, ना त्या परदेशान, ना त्या विदेशान हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा पयनार. जल्मल्यां जियेल्यां देस रात वावुरल्यां संवसार सांडून वेतेल्या. जल्मल्यां जियेल्यां देस रात वावुरल्यां संवसार सांडून वेतेल्या. 100 वर्सां पयलीं हांगा संपेगे इगर्जेंत हांव रितीत दिवन आशिल्लो. आनी त्या रितीन तेकलो भाव आजार आशिल्लो. आनी म्हजी शिकवण जाल्ल्या उपरांत हांव भायर येताना तो म्हाका मेळूंक आयलो. आनी म्हणालो, फादर हांव जायतीं वर्सां गालपांत आशिल्लो, हांव जायतीं वर्सां गालपांत आशिल्लो म्हणून. कशें ह्या वडावळच्या रित्र्या वेळार भाव सुनील हांगा आसा आमचे मदें. थंय म्हणालो 28 वर्सां कितें तो गालपांत आशिल्लो. आतां उरिल्लीं 28 वर्सां हांगा भोवशा गांवांत. देखून तो म्हणालो त्या दाळा, फादर इतलीं वर्सां हांव गालपांत आशिल्ल्या रे, आतां म्हाका समजता. गालपाचो दुडू आवराचें उदक, गांवचो दुडू झरीचें उदक म्हणून. गालपाचो दुडू आवराचें उदक आनी गांवचो दुडू झरीचें उदक म्हणून. कितें समजलें तुमकां? आवरायलें कितें आतां? गोंयांत गांव आवरायलां, सगळें बुडोवन गेलां, वळोवन गेलां. बोंबयन तें आतां उदक म्हळ्यार पावस सोडून सोडून भरोवन आयलां. हें सगळें वळून वता आवरायल्यार कितें जाता तशें. पूण तुजी आनी म्हजी जिणी संवसाराक पळोवन तशी जावंक नजो भाव भयणी. गांवांतलो दुडू झरीचें उदक म्हणल्यार बरी. जेच्या एकवटांत आसून पळय आमी सदां पळय आमकां मेळटा तें खाण पोशण आत्म्याचें, तें खावन आमी कितें जोडटा? जिविताची झर आपणायता. ती वाळूंत आसता. मात्र न्ही वळाचें जाल्यार ती तुजे थंय भितर उमाळूंत आसता. आज तुका आनी म्हाका आमकां त्या जिविताक जेजून तयार केला. न्ही भायल्यांक पळोवन हो तांचे कडेन आसा आस्त बदीक, ती ग्रेस्त काय कोणाक जाय? हो संवसार कोणाक जाय? हांवें सांगलां न्ही, संवसारी जिवीत शाश्वीत न्हय तर संवसार तुका कित्याक जाय? संवसारी जिवीत शाश्वीत न्हय तर संवसार तुका कित्याक जाय? सर्गार दिरवी पुंजय तेदना मेळटा तुका सरससा. सर्गार दिरवी पुंजय तेदना मेळटा तुका सरससा. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा, सर्वांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेग्गी सामका वचूंक आसा तेच्या घरा, नाका आमी जियोंक आसा देवा. देखून बाप आसा गी खंय आसा? देखून आमकां खंय वचूंक आसा बापाच्या घरा. देखून जेजून म्हळें जुवांच्या वांजेलांत वचो 14 आनी 2 बाप सरकार आसा देखून तुका आनी म्हाका आमकां बापाच्या घरा वचूंक आसा देखून जेजून आमकां पयलेंच तयार केलां. कितें म्हणून? म्हज्या बापाच्या घरा, बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात. आनी बाप खंय आसा? तरी थंय सरकार कितें आसा? जायतीं कुडां आसात. नातलें जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो, हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार. हांव आतां वचून खंय गेला जेजू? खंय गेला?
बापाच्या गोपान तो आसा, बापाच्या उजव्याक तो उबो आसा. बाप सिंहासनाचेर बसून आसा, ताजी शेळी ताच्या उजव्याक उबी आसा. तिकडे हांव आतां वचून तो गेला, सर्गाक सोडून गेला. तुमकां एक जागो तयार तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुमी आसता. हांव आसतलो थंय तुमी आसता. तो खंय आसा? बाप सर्गार आसा, पूत सर्गार आसा. वय मू आतां तो कितें म्हणटा? हांव आसतलो थंयसर तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. आमकां आपोवन व्हरतलो. खंय आपोवन व्हरतलो? फिनलँडाक, नॉर्वेक आनी खंय डेन्मार्काक न्हय भाव भयणी. आनी वडोल भाव रिक्षान सांगल्या पण आमकां चंद्र लोकाय नाका, आमकां मंगळा ग्रहाय नाका. कित्याक जेजू सवय आमी कितें जावन आसा? सुमंगळा. खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक. हांवसू तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. देखून एक जागो म्हणलो आसा, सर्ग म्हणलो आसा भाव भयणीन. आनी त्या सर्गाची सोबाय, तुमचें वातावरण खंयच्याच संवसारांत खंयच्या जाग्याक जावं दी, खंयच्याय परिसराक जावं दी आमी सरी करूंक जायना. देखून दावीद राय म्हणटा न्ही किर्तन 27:13, हांव हें करूंच जाना म्हणटा तो. कित्याक म्हणटा आयका, तो कित्याक सुमेच्या मंदिरांत रावंक सोदतलो, कित्याक ताचो नियाळ करूंक सोदतलो, कित्याक ताची स्तुती करूंक सोदतलो. आयका, दावीद राय आमकां पयलेंच सांगून दिता कितें तें. पूण हांव हें करूंच जाना. जियेतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेंपण हांव देखतलो. देखून आमी जियेतल्या आमी सासनाक जियेतल्या. हांगा कोणी मोरोनात भियेनाकात. हांगा कोणाचें मोर्दून दवरला म्हणून तुमी चिंतिनाकात. दावीद राय कितें म्हणटा? हांव हें करूंच जाना. जियेतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेंपण हांव देखतलो. सर्वेस्पराचें बरेंपण. थंय आसा सगळें बरेंपण. सर्गार आसा सगळें बरेंपण, सगळें पवित्रपण, सगळें कितें म्हणटात तुमी सांगेत आतां. पवित्रपण, भगवंतपण, जिवंतपण, नितीवंतपण, खालतेपण, बळेपण, सादेपण, विश्वासीपण, बरेपण, सगळें बरेंत. आनी कितें पळयतालो हांव थंयसर? सर्वेस्पराचें बरेंपण हांव देखतलो. सर्वेस्पर सर बरो. वय मू वय की न्ही? तर तो आसलो जागो चड बरो. वय की न्ही? ताका आनी खंयचो जागो सरी करयत गी. सर्वेस्पर सर बरो जाल्यार ताजे बंधूनी कितें आसता तें सगळें सर्व बरें. देखून जेजून म्हळें माथ्या वांजेला वचून 5:40-8, मॅथ्यू 5:48, जसो तुमचो देव सर्व बरो. तर जसो तुमचो सर्गेचो बाप सर बरो तशी तुमी जाय सर बरी. तुमी जायचे सर्व बरें. त्या दाळा मात्र आमी पावता त्या बऱ्या जाग्याक. आमी जर सर्व बरें जाता ह्या संवसारांत जीवन आसतना आमी पावतले त्या सर्व बऱ्या जाग्याक. आनी दावीद राय खंडीत जाना म्हणटा, हांव करूंच जाना म्हणटा. कित्याक तो करूंच जाना? तो राय जावन आसो न्ही, 40 वर्सां इस्रायलची अपरजेची ताणें कितें म्हणटा आडाल तें चलोन व्हरून न्ही. तो कितें आशिल्लो? हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपाक, हांव अत्रेकता आयकोंक धनिया तुज्या उतराक. ये सोम्या ये रावोंक तूं ये, बिडार कर म्हज्या काळजाक. ये सोम्या ये रावोंक तूं ये, बिडार कर म्हज्या. देखून दावीद राय बरी संवसारांत आसतनाच आमची कितें म्हणटात इच्छा, अत्रेक, आशा ती जायचे. किर्तन 27:4 सांगता न्ही त्या भशेन त्या बऱ्या जाग्याक तुवें आनी हांवें आमी पावात जाय. तर खंयसर जेजू आसा थंयसर तुवें आनी हांवें आमी ताचे सवय आसात जाय. तर जियेतल्या देशांत सरस्वतीचें बरेंपण आमी पळय जाय. तर आमी कितें करूंक आसा? आयका,
कीर्तन 27 आनी 4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां हर एक घडी तुवें हांवें आमी हेंच मागा जाय न्ही दुबय वचूंक न्ही लंडन वचूंक न्ही अमेरिका वचूंक न्ही आनी खंय ऑस्ट्रेलिया वचूंक या न्यूझिलंडा वचूंक सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां तेन्ना वत रेखता सगळ्या म्हज्या जिवित पळय न्ही एक दीस न्ही एका दिसा खातीर न्ही देखून वाडावळची रितीर जाल्ल्या उपरांत आमी कशें सांबाळचें म्हणून बरी शिकोवन दिली बाबा रिक्सानान ह्या फुडां सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं ह्या फुडां हांगा साबार जाणांनी हांगा मागण्या वेळार सांगलें म्हाका फाटीं पळोवंक नाका आनी म्हाका मुखारच पळोवंक जाय म्हाका संवसारा फाटीं वचोंक नाका म्हाका जेजू फाटला करूंक जाय म्हाका ह्या खोट्या संवसारा सांगता रावूंक नाका म्हाका जेजू सवय रावूंक जाय साहित्यान हांगा आराधना वेळार उबे रावन भास दिल्या ह्या समर्पण केलां देखून हांव हेंच आशेतां सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सभाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूं देखून भाव भयणीन चड आनी चड गरजेचें तुका आनी म्हाका आमकां ताची सभाय पळोवचें आनी ताच्या मंदिरांत बसून नियाळ करचें देखून हांवें 17 दिल्या जायते अवकाश येतले आतां कार्य आनी की मुक्दोनात सरी सोदून आसात आनी कालें कारां जावन आसात रोस पुसूंक तयार जाल्यांत आनी रेस्पराकी वकाल नवरो तयार जाल्यांत मात आपोवणें सगळ्यांक येयलां पूण सरस्वतीच्या मंदिरांत रावंक आमकां नाका वेळ ना वैगिनिंगे पळय हें उतार तुमच्या मतीन तुमकां कांत येतले आमी संवसारी राटावळीन इतले मेथर जातले आमगी ही आशा आमी दवरून जिवंक आमकां अडकळ आसतली देखून तो बेश्टे म्हणून येता तुज्या मंदिरांत सम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य येता तुज्या मंदिरांत सम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून सर्गार इतलें बरें आसा की सर्ग तितलो सोबीत गी देखून सर्गार गेल्ली कोणी फाटी येवंक ना तांकां येवंक नाका सारकें का सर्ग इतलो सोबीत गी सुंदर गी तो वायपा वर्णूंक जायना गी थंय गेल्ले कोणी येदोळ फाटी येवंक ना ताणी येवंक नाका सर्ग नेमकोण इतलें भिरांकूळ गी थंय गेल्ल्यांक ते रावूंक नाका देखून ते तुमकां दोसतात हें साबार जाणांक कळीत ना देखून आब्रामाच्या गोपांत आसलेल्या लाजराक पळोवन वो ग्रेस्त मनीस कितें म्हणटा आब्रामा लाजराचे बोटाचे ते मेटी उदकांत बुडोवन म्हज्या जिबेक लाय आनी आब्राम कितें म्हणालो बरोवन घाला न्ही लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 16 आनी वळ थंय 25 आनी 26 पळया वाचते वळ पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हळें पुता तुजे जिणयेन तुवें कितलें सूख भोगुल्लें न्ही तितलेंच लाजरसाक दूख भोगूंक मेळिल्लें न्ही हाचो उडास कर पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळताय हांगा ग्रेस्त मनशाच्या घरांत ताका जेवणाक आपोवणें नातल्लें पूण सर्गीच्या राजांत कोणाक आपोवणें मेळना सर्गीच्या राजाक आपोवणें आयलां सकड तयार जाला सासणाच्या जेवणास आपोयला व्हडू जेवण ग्रेस्त मनशाक संवसारांत जायतीं आपोवणीं आशिल्लीं पेस्तांक परबेक जेवणाक लाजराक इतकी आपोवणें पूण ताका आपोवणें मेळना सरकार देखून मातशें बरी तांणी आपोवंक ना म्हणून आमी वचना रावाचें म्हणून तुमी परसान वचनाकात ह्या कोणी आपोवना म्हणून बेजार करिनाकात ह्या आपोवण्याक तुमकां आपयलां म्हणलें खंयच्या आपोवण्याक सर्गीच्या जेवणाक तुका आनी म्हाका आमकां आपयलां देखून थंय लुकाच्या वांजेलांत वचून 14:15 सांगता न्ही त्या जेवणांत कोण बसता ती कितली भागी म्हणटा देवाचें उतर ऐका लूक चॅप्टर 14:15 जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राज्यान जेवणाक बसता तो मनीस भागीस सै खंयच्या जेवणांत आमी रावाचे पावाचे बसाचे
देखीन बापाच्या घरा म्हणल्यार त्या सिडीन तुमी आयकल्यान खंय बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावूंक येयातून स्तुती ताची करूंक सरा लागे ताचे संगी रावूंक येयातून स्तुती ताची करूंक लागी बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या भुरग्यांक संवसारी पयन संपोवन आमी वचोंक आसा आमचे समळ्ळें सांडून आमी पावोंक आसा संवसारी पयन संपोवन आमी वचोंक आसा आमचे समळ्ळें सांडून आमी पावोंक आसा तयार जा वेळ आयलो भायर उलो आयलो तयार जा वेळ आयलो भायर उलो आयलो बेगीन तुवें पावच्या सर्गी राजाक बेगीन तुवें पावच्या सर्गी हें सर्गीचें राज कशें आसा म्हणल्याच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें आतां परत आयकुया उगड्या म्हणच्या बुकांत अवस्था 21 वळ 10 14 आनी उपरांत 22 तावन 23 पर्यंत बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्सेस 10 to 14 पयलें आयका आनी आत्म्याच्या बळान ताणें म्हाका एक उंच दोंगराचे ताळवेर हें व्हेलो सर्गीचें राज कशें कितें म्हणल्यार आमकां संवसारी जानवर आमकां समजूंक जायना भाव भयणी कोणेंय कितलें वर्णन केल्या रे संवसारी मनशान काश्मीराक सरी केल्या रे आनी हाका खंय नॉर्वेक सरी केल्या रे आनी डेन्मार्काक सरी केल्या रे आनी खंयच्याय बऱ्या बऱ्या जाग्याक सरी केल्या रे खंडीत कोणाय वर वर्णूंक जावचें ना त्या सर्गीच्या राजाचो वैभव ती सोबाई आत्म्याच्या बोळान तुवें आनी हांवें आमी वळखा जेन्ना जाणा जायचे देखून हांगा कितें म्हणटा जुआंव जे सोशीस आत्म्याच्या बोळान ताणें म्हाका एक उंच दोंगराचे ताळवेर व्हेलो पळया न्ही सैतानान तुका जेजूक उंच शिकाराक आपोवन कितें दाखयलो पळया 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 सारकें तुमच्या मतीक वरा इल्लें चिंतया तुमकां हे देश दाखयतात गांव दाखयतात पिकनीक स्पॉट दाखयतात हांगा वच म्हूण दाखयतात थंय वच म्हूण दाखयतात तो दाखोवचें कोणें पूण तुमकां सर्ग दाखयता कोण पवित्र आत्मा मात्र तुमकां सर्गीचो वैभव दाबासो दाखयता आत्म्याच्या बोळान म्हाका वैरूबान व्हेलो आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें पवित्र शहर एक पयलें तुमी समजाचें सर्ग कितें जावन आसा पवित्र जावन आसा कित्याक देव पवित्र तो बरो देखून सर्ग बरो देव पवित्र देखून सर्गीचें राज सर्गीचें घर पवित्र देखून पवित्र शहर ताणें म्हाका दाखयलें सर्गा वयलें देवा तावन तें देवून येतलें हें पवित्र शहर सर्गा तावन देवून येतलें संवसारांत तसलें पवित्र शहर ना आमी होली लँडाक वेता जेरुसलेमाक वेता इस्रायलाक वेता ना भाव भयणी सर्गात हांव देवून आयिल्लें पवित्र शहर ताणें म्हाका दाखयलें देवाच्या वैभवान तें सगळेंच परजळटलें वैभवान परजळटलें महिमेन परजळटलें सोबीत सुंदर परजळीत देखून रुपांतर जाल्लो जेजूय कसो परजळटालो हांग वस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत हांग वस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत दोवें जालें नेसन ताचें दोनकारां प्रासन नितळ दोवें जालें नेसन ताचें हें शिसांनी पळयल्लें रूप पळय पूण हांगासर पळय ताकाय सरी करूंक जायना खाली ताचें काळ म्हणटा तें एक ल्हानशें एक प्रतिरूप मात देवाच्या सर्गीच्या राजाच्या वैभव असो एक ल्हानसो एक प्रतिरूप एक काय म्हणटात प्रतिबिंबा म्हणून येता पूण असली शहर कशें जावन आसलें वैभव परजळीत आनी ताचो परजळ एक भोव मोलादीक माणका सारको मोलादीक माणीक माणीक ज्युवेल म्हणटा आमी वय कशें एक ज्युवेल माणीक परजळटा तो परजळ ताचे सारको तळतळीत वज्र सारको दिसतलो आनी तळतळतालें परजळटालें उजवाळटालें तळतळीत वज्रा सारको आनी
त्या शहराक रुंद आनी उबार पागोर असलो. ल्हानशें शहर न्ही, रुंद आनी उंच. देखून तुजेच म्हळ्यार म्हज्या बापाच्या घरांत साबार आसात कुड्डां बापाच्या घरा, सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा, वेगी समका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा, नाका आमी जियोंक आसा. व्हड उबार पागोर आसलो. ताका 12 दरवटे असले. मात न्ही 12 दरवटे. आमच्या घरांक आसा एकच दरवटो. ह्या सड्ड म्हळ्यार फाटल्यान आनी एक नेंगी. सर्गीच्या घराक 12 दरवटे आसात. आनी एक दरवट्या सरशी एक देवदूत पारोत कोणाकी भितर वचूंक दिनात. कोणें भितर वचूंक जायना भाव भयणीनो. कितें साशुद्ध म्हणलें मेळ्ळें म्हणलें थंय भितर सरूंक जायना. थंयसर फाटी हे मागीर 13 वस्वरांत 27 वळ उगडापण बुका वस्वर 21 वळ 27. बश्ट जाल्लें कितेंच तातूंत प्रवेश जावचें ना. ते हर एका दरवट्या लागीं कित्याक ते देवदूत पारोत आसले? कित्याक पारोत आसले? बश्ट जाल्ले. कितेंच तातूंत प्रवेश जावचें ना. प्रवेश जावंक ते सोडचे नात. देखून बश्ट जावन अशुद्ध जावन मेळो जावन पातकी जावन आमकां सर्गाक भितर सरूंक जायना. कोणाकी जायना. देखून 12 दरवट्या लागीं 12 देवदूत थंयसर राखण करनासले. इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नांवां त्या 12 दरवट्यांचेर कांतयलेली. वळ्यानगी विंचून काडलेली पर्जा. इस्रायल पर्जा म्हळ्यार वय मू देवान विंचून काडलेली पर्जा वय न्ही. आनी तातूंत कितल्यो कुळयो आसल्यो? जुजेच्यो जाकोबाच्यो 12 कुळयो. ह्या 12 कुळयांत हांव देवान पवित्र कर्ण भाग्यवंत कर्ण तांकां तयार केल्ले. एक कुळयांत हांव भितर सराचें जाल्यार अशुद्ध आसून आमी भितर सरूंक जायना. पूर्ण परिशुद्ध. देखून पवित्र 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 कितें म्हणटा आमी दाळपणाचो सरस्पर कन्नडान परिशुद्धरू परिशुद्धरू परिशुद्धरू. यारू परिशुद्धरू? सर्वेश्वर देವರು परिशुद्धರು. देखून भाव भयणीनो कशें इस्रायल पर्जा खऱ्या निजा देवाक सरस्परा वळखली तशें आमी संपूर्ण तरान वळखून त्या दरवट्यांतल्यान जेजू बरी नितळ जावन निश्कळ जावन निर्मळ जावन भाग्यवान जावन पवित्र जावन आमी भितर सरायचे शिवाय नातर भितर सरूंक जायना. देखून 12 दरवट्यांक 12 कुळयांची नांवां दिल्लीं. उदेंतीचे कुशीन 3 दरवटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी अस्तंतेक 3. आतां उदेंत म्हळ्यार कळटा तुमकां पूर्वा वय मू. उदेंतीक 3, अस्तंतेक 3, उत्तरेक 3 आनी दक्षिणेक 3 म्हळ्यार 12 दरवटे भोंवतणी वय मू. पागोरा भोंवतणी. त्या दरवट्यांतल्यान शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय दरवट्यांतल्यान कोणाकच भितर सरूंक जायना. देवाची पर्जा जाल्या शिवाय विंचून काडलेली पर्जा जाल्या शिवाय एक पवित्र राष्ट्र जाल्या शिवाय एक रायल याजक वर्ग जाल्या शिवाय ताणें आपणाचें दायज म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां स्विकार केल्या शिवाय कोणाकच भितर सरूंक जायना. मुखार वास. शहराचो पागोर 12 बुनयादींचेर बांदिल्लो. तांचे वयर शेळयांच्या 12 दमदूतांची नांवां बरोवन गेल्लीं. दमदूतांची नांवां आसात. काय कुळयो मात्र न्ही. कुळयांत सरस्परा वळखली. ह्या दमदूता मुखांतर शेळयेक वळखली. ह्या दमदूतांनी कोणाची वळख दिली? त्या 12 कुळयांक कोणाची वळख जाल्ली? सरस्पराची यहोवाची वय मू वय की न्ही. ह्या दमदूता मुखांतर कोणाची वळख जाली? शेळीची वळख. देखून निमाण कितें वाचलें तुवें? त्या 12 शहराचो पागोर 12 बुनयादींचेर बांदिल्लो. 12 बुनयादींचेर बांदिल्लो. तांचे वयर शेळयेच्या 12 दमदूतांची नांवां बरोवन गेल्लीं. आतां ही बुनयाद कोण? दमदूतांनी गेल्ली बुनयाद कोणाचेर? तूं खडा पळय ह्या खडपाचेर हांव बांदतलो म्हजी धर्मसभा म्हणलें कोणाक? तरी खंयची बुनयाद ती? कोण ती बुनयाद? जीसस इज माय रॉक शुअर रॉक. काय म्हणटा? फावंडेशन. शुअर फावंडेशन. तुमचे खडाप म्हळ्यार अर्थ तो. तुमचे बुरूज म्हळ्यार अर्थ तो. तुमचो पागोर म्हळ्यार अर्थ तो. हांव बाबा दुसरी वाट ना. पयलेंच बाबा रिक्सानान तुमकां ह्या शिकोवण्याक तयार केला. एकच निसन सोडूंक. कोण ती निसन? लोकांक आनी देवाक मोदें आसा एकच निसन सोडून वचूंक.
आनी त्या निसण्याचेर देवदूत वयर सकला चडटले आनी देंवतले तुका व्हरूंक आनी चडटले तुका घेवन वचूंक. आनी ती निसण कोण जावन आसा? जेजू. पळय न्ही भाव भयणो, आज तुमचो भावार्थ दंडाळला तर सारको करून घेया, नाजाल्यार थंय आमी पावना. आपोणे आसा, जेवण तयार केलें आसा, आपोण्या पाळ्यो दे लागी म्हणलें सवाल. आनी ताजे उपरांत 21 आनी 22 वळ 12 दरवटे वास मुखार. 12 मोतयांचे, एक दरवटो एक तराच्या मोतयांचो. आतां पळय न्ही, मोतयांक सरी केला ते दरवटे म्हळ्यार कितें? प्युअर, परिशुद्ध मोतयां बरी. तूं आनी हांवें तयार जायचे. मोलादीक मोती कोण? जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू तूं म्हजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू तूं म्हजो. बंगारा प्रासड सदां काळबाळसो, मोतयां प्रासड मोलासो. बंगारा प्रासड सदां काळबाळसो, मोतयां प्रासड सदांच मोलासो. सुर्यावळीस सदांच परसळसो, जेजू तूं म्हजो, म्हाका सदांच मोगासो. सुर्यावळीस सदांच जळसो, जेजू तूं म्हजो. आतां ही मोलादीक मोतयां परजळची मोतयां ती कित्याक परजळटात? कित्याक परजळटात आनी केदाळ परजळटात? तातूंत आसलें सगळें अशुद्धपण मेळ्ळें वय मू. बंगार कित्याक परजळटा? उद्यांत लासून ते नितळ केलां वय मू, वय की न्ही? खंयचोय आतां वज्र जावं दी, मोतयां जावं दी, माणिक जावं दी, आनी खंयचें जावं दी, नीलमानी आनी खंयची मानी थंय आसात गी, नवरत्न आसात. ती आतां परजळचें जाल्यार आपशान परजळटात, मातयेंतून काडटना परजळटात गी. ताका लागल्लें सगळें मेळ्ळें अशुद्धपण काडल्या उपरांत. देखून त्या प्रमाणे तुवें आनी हांवें आमकां आमी तयार करूंक आसा भाव भयणीनो. देखून बरें ल्हान एक शब्द समजून घेया. कितें वाचलें तें आतां? 12 दरवटे 12 मोतयांचे, 12 मोतयांचेर एक दरवटो एक तराच्या मोतयांचो. शहराचे रस्ते पारदर्शक, आरस्या बरी, पुट्ट बंगाराचे. सगळें पारदर्शक. न्ही पारदर्शक म्हळ्यार ट्रान्सपरंट. ते लिपोवन आसलें कांय लिपोवन व्हरूंक ना, लिपोवन दवरूंक ना. शारांतले दरवटे ते पारदर्शक म्हळ्यार सगळें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत सर्वस्पर आमकां कसो सरस्पर देव, कशें ताजी शेळी तशें, कशें देवदूत तशें तूं आनी हांव आमी थंयसर. पारदर्शक, आरस्या बरी, पुट्ट बंगाराचे. पुट्ट बंगाराचे 24 कॅरेट. अपुट्ट कितें हांव नेना, तुमकां बंगार घालतल्यांक तें कळटा. अपुट्ट बंगार म्हळ्यार कितें? तातूंत कांयच सरशी बरशी ना. आमच्या बंगारांत परे घालतात, कितें घालतात? तांबे घालतात आनी कालें घालतात. तुमी जाणात. अपुट्ट बंगारा बरी परजळचे. शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना. थंय देवाळ ना. हाज्या पयलीं कितले फावटी हांवें तुमकां सांगलां. ते सर्गीच्या राजांत देवाक म्हणून सपरेट देवाळ, शेळयेक म्हणून आनी एक देवाळ. कशें म्हळ्यार तुमी पळय, ह्या सांताक हें देवाळ, त्या सांताक तें देवाळ, साबार सांतांच्या नांवान परत देवाळां बांदून घाल्यात. सरकार देवाळ ना तशें खंयच सरी म्हाका देवाळ दिसलें ना. कित्याक? सर पदवेदार सर्वेस्पोर देव आनी शेलीस ताचें देवाळ. देवस देवाळ. देवस तुजें म्हजें आमचें. हांवें जायते फावटी सांगलां, संवसाराचो आसतना जर तर तूं आनी हांव आमी जाता ताजें टेंपल, आमी संवसार सांडिल्ल्या उपरांत देव जाता तुजें आनी म्हजें आमचें टेंपल. आमी ताचे सवें एकवडटा. मोग मोगा सवें, शांती शांती सवें, उजवाड उजवाड सवें, पवित्रपण पवित्रपणा सवें, भगवंतपण भगवंतपणा सवें, तुजी नीती नीतिवंता सवें, ताजे सवें एकवडटा. थंय देवाळ ना, देवाळाची गरज ना. कित्याक सरस्वत देवूच तें देवाळ आनी ताची शेळीच ताचें देवाळ. देवाळ. शहरान सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना. देखून तो जेजू म्हळ्यार म्हजे मारिफात, म्हजे सवें एकवटलेल्या शिवाय मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें हाच्या कितें म्हणटात शुभ वार्तेन मानेंत.
बाप आणि पूत एक जावन तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते येऊन बिडार केल्याशिवाय आम्ही बापा सोय पुता सोय थंय एकवटचे ना. शिळीस तुमचे देवाळ आणि शहरान सूर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना. थंय पळ्यान गी ओ सूर्य चंद्र आमच्या खातीर देवान रचल्लो. आकाश मंडल आणि का ते नखेत्रां हे देवान आमच्या खातीर रचल्ले. थंय सूर्याची गरज ना, चंद्राची गरज ना, खंयच्याय उजवाडाची गरज ना. कित्याक गरज नाही का? कित्याक देवाची महिमन्स तसो उजवाड. हा देवाची महिमन्स वो उजवाड काहीच नाही. आम्ही पळोवन संवसारांत खंयचोय कसलो उजवाड काहीच नाही देवाच्या महिमे मुखार. ते उजवाडच उजवाड काळोख म्हणलोस ते फाटी आहे जुवांचे पहिले पत्रा वसवे 1:5 कितें म्हणटा देव म्हळ्यार उजवाड ताचे ते काळोख म्हणलोस नाही का. 1 John chapter 1 verse 5. आम्ही ताजेतान आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड ताजे ते काळोखूच ना. पण देवाची महिमांस थंयसर उजवाड बामे आमी देवाच्या महिमेन भागीदार जातले. ते कोणचो पाऊल म्हणटा न्ही तिमोथी बरोवन 2 Timothy chapter 4 verse 8. महिमेचो कुरो म्हाका तयार केलो, नितीवंतपणाचो कुरो म्हाका तयार केलो तो आसा म्हणून. ऐका आता नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुनसुबेदार म्हणटा तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही ताच्या येण्याक कत्रेगून आसलेल्या समेस्तांकी तो दितलो. ताच्या येण्याक कोणे तांकांच तांणी तयार केला, तांकांय तो तयार आसा तो मुकुट ते किरीट. तुझ्या नितीवंतपणा खातीर, तुझ्या भाग्यवंतपणा खातीर, पवित्रपणा खातीर तो महिमेचो कुरो किरीट देवाची महिमाच जातली. तुजो उजवाड देवाच्या महिमेंत आमी भागीदार जायचे. ते सगळे देवदूत कितें जावन आसात. आमी वाचता उगडापणच्या बुकांत वचप 5:11-14. देवदूत धरले, मालगडे धरले, सगळे आन धरले, बडवे धरले, कितें करना आसा ते. Revelation chapter 5 verse 11-14. हांव आनीकी पळोवन आसतना म्हाका आयकलो लेखमीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो शिंहासनाचे त्या 4 जिव्यांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटले. कितें म्हणटले. जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर पदवी तशेंच ग्रेस्तकाय जाणवाय बोळ मान महिमा आनी स्तुती. तेच्या महिमेंत आमी बघीत जातलो. सगळ्यांक एकच काम थंय. खंयचें काम तें सरकार सगळ्यांक एकच काम. रांदचें आनी चिंचें आनी काल कातरचें ना थंय. दुकर मारचें काम ना भियेनाका. एकच काम तुका आनी म्हाका आमकां. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची. रचणाराची तुम्ही स्तुती करा देवा बापाची. धन्य देवाची स्तुती करा देवा बापाची. हांगा थोड्यांक स्तुती करूंक नाका थंयसरी तुमकां भाग मेळचे ना. जर तर हांगासर आमकां देवाचे उतर मेळ्ळो न्हू सत आमकां कळीत जाता आनी सत कळीत जाल्या उपरांत आमी स्तुती करूंक हात उबारूंक ताका नांव वाडूंक वाखाणूंक आमी फाटीं सरता जाल्यार थंयसरी त्या जम्या मदें तुका आनी म्हाका आमकां वचून पावूंक भाग आसचें ना. देखून इल्ली भिरांत उपजून दी. हांगा हात बांदून रावता आमी. सकट स्तुती करतात म्हणून तांकां पळोवन हांसून रावता आमी. देवाचे उतार कितें सांगता सारकें ऐका. व्हड जमो निरंतरी स्तुती. उगडापणच्या बुकांत वचप 4:8 कशी स्तुती करतात ऐका. उगडापणच्या बुका वचप 4:8. त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिवेक 6 पाकटे आसले. हर एक जिवेक 6 पाकटे आसले. भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे आसले. दीस रात म्हणले बरी खळन आसतना त्यो जिव्यो गायतल्यो. दीस आनी रात दीस ना रात ना. कित्याक म्हळ्यार थंय रात ना भियेनाकात. पूण आमकां समजोवच्या खातीर 24/7 दीस आनी रात म्हणल्यार बरी खळन आसतना त्यो जिव्यो गायतल्यो. कितें म्हणून पवित्र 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 पवित्र
सर पदवेदार सर्वेस सर पदवेदार देव जो आसलो जो आसा जो येवसो आसा पळया न्ही पयलें आमकां तयार करता आसलो आसा आनी येवसो आसा मागीर आमकां आयच्या पयल्या वचपाक कितें आमी आयकलें सुम्याच्या येण्याक तुमकां तुमी तयार करा म्हणलें येवसो आसा निरंतर गायन करतात दीस आनी रात म्हणून आमी आयकलें ते रातीना दिसिना ते उजवाड निरंतर आता फाटी वच खंय रावयलें तुवें सूर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना सूर्य नाका चंद्री नाका सरकार कित्याक देवाची महिमन्स तसो उजवाड देवाची महिमा जेन्ना जेजू रुपांतर जालो त्याच्या महिमेन तो भरलो जेजू जेन्ना जिवंत जालो त्याच्या महिमेन तो भरलो जेजू सर्गा सोडून गेलो देवाच्या महिमेन तो भागीदार जालो स्तेफानानी ताका दर्शनांत कितें पळयलें ताणें अपोस्तलाच्या कृत्यांत 7:50 एक्ट्स चॅप्टर 7:55 सर्गाक ताणें दिश्ट लायली आनी पूण स्तेफान पवित्रात्म्यान भरिल्ल्या वेळार उडोली जुवांक पवित्रात्म्यान वयर उबारून व्हेलो वय मू आनी सर्ग दाखयलो वय की न्ही हांगा पवित्रात्म्यान भरिल्ल्या स्तेफानाक कितें दिसता सर्गाक दिश्ट लावन रावलो सर्ग उक्तो जाल्लो तो पळयता देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसता देवाची महिमा पळयता आनी बापाच्या उजव्याक जेजू उबो आसलो तो पळयता कितलें सत पळया खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक तरी जेजू खंय आसा बापाच्या ह्या जुवांस वंजाला वसवरी 1:18 कोणी देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा ताच्या एकल्याच पुतान आमकां बापाची वळख दिल्या म्हणटा देवाचें उतर एका जुवांस वंजाला वसवरी 1:18 कोणी देवाक केदींच पळयल्लो देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या खाली जेजू मात्र तुका आनी म्हाका आमकां खऱ्या निजा देवाची वळख करून दिवंक शकता आनी कोणीय न्ही भावा भयणी बापाची वळख कोण करता कालच्या शिकवण्यात त्यावेळी सांगले लुकास वंजाला 10:22 बाप कोण म्हूण पूत जाणा पूत कोण म्हूण बाप जाणा आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करून कुशी व्हरता 3 जाणां शिवाय हेरांक कोणाकच बापाची वळख ना म्हणटा देवाचें उतर लूक चॅप्टर 10:22 सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना बाप कोण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करून खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना बापा विशयान तुका कळीत जाय जाल्यार कोणे शिकयचे जेजूक ऐका आनी बाप कोण म्हूण तुमकां कळटा देखीन बापाची परिपूर्ण संपूर्ण वळख जेजू दिता बाप कोण म्हणलें जेजू आमकां दाखोवन दिता देखून तूं जुवांच्या वंजालांत 14:9 म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणालो तूं ऐका जेजू ताका म्हणालो पिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगता आसुनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू जाणे म्हाका पळयला म्हळ्यार खाली कुडीन पळोवचो न्ही कोण खरेंच जेजूक वळखला ताजे तें पाताक ना म्हणून तो पवित्र म्हणून भाग्यवंत म्हणून नितीवंत म्हणून कथावीर म्हणून सत्यवंत म्हणून संपूर्ण म्हणून उडली देवाचे उतर कांडले बापाची संपूर्णता जेजू थंय साक्षात्कारान बिडारक नासली कोण जेजू कशें वळखता जेजू म्हणजे थंय आसा पाताक आसा जाल्यार दाखोवन दिया म्हणालो वय मू असलें पाताक ताजें देखून कितें वाचलें बाप म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणू ये देखून संपूर्ण वळख बापाची जाता जेजू मारिपा शिवाय न्ही आनी कोणा मारिपा सेवा कितलेंय देवाचे उतार दिवन दी पूण तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान बापाची वळख कोणी दिसय जेजून दिसय आनी दिता कित्याक तो बापा तो येयला देखून दौडाला आमी ऐकलें जो आमच्या वांजलांत वचो 3 वळतेरा सर्गींत हांव देवून आयलेलो मनशा पोतो जेजू एकलो शिवाय सर्गा कोणी सोडून गेल्लो वाचती वळ सर्गींत हांव देवून आयलो मनशा पोतो जेजू एकलो शिवाय हेर कोणी सोडून गेल्लो ना वाट दाखयली आमकां बापा शिवायची वाट कोण म्हणून ताणें आमकां स्पश्ट कळीत केलां जो वांजला वचो 14 आनी 6
John 14:6. जेजून ताका जाप दिली. जेजून फिलिपाक जाप दिली. हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. मुजे मरेफात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशीन वसूंक जायना. तोमासाक जेजून सांगले हांवूच ती वाट, मुजे मारिफात गेल्या शिवाय न्ही बापा सरशी पावाचे जाली एकच वाट बाबा न्ही सांती न्ही आनी कोणी कोण जेजूक वळखला कोणी जेजूक स्विकार केला तांकां थंयसर स्वर्गा वयचें भाग. त्या सर्गींच्या रासा भशेन तेंची परिस्थिती कशी आसा म्हणून 21वा वसवर 4 ते 7 ऐका. रेवलेशन चॅप्टर 21 and verses 4 to 7 ऐका. सर्गी कसली परिस्थिती परिसर या कसले एक सन्निवेश थंयसर आसा म्हणलें दर्शनांत जुवां पळयता ऐका. तांच्या दोळ्यांतली दुखां तो पुसून काडता. तीं दुखां काडूंक नात, तुवाल व्हरी नाकात, गरज ना. मरण वा विलाप, मोरांनी ना, विलापी ना, रुदानी ना, रडणे ना, रडणे वा दूख, अय्यो मुय्यो करूंक ना, आनी कश्ची ना. सर्गा कितें ना? अय्यो मुय्यो करूंक, रडोंक, बोब मारूंक, अर्दें पडोंक ना. कित्याक? रुदान म्हणलें ना. कित्याक? आदलो संसार सगळो नाश जाला. आदलो संसार हांगासो तो संवसारांत आसतना रुदान, रडणे, विलाप आनी कितें गंत बेजाराय भें बिरंत कवजेने आकांत आनी कितें कश्ट नश्ट संकश्ट आदलो संसार सगळो पयसो जाला. तेदवा शिंयासणार बसलेल्यान म्हळें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. सगळें नवेंच थंय, पोरणे खंयचेंच तुका थंय दिसचें ना, सगळें नवें. आतां सगळ्यो वस्तू नवें करता. कितें नव्यान रचता. उपरांत ताणें म्हळें नवें रचन, न्यू क्रिएशन. सरकार आमी हांगा आसल्या बरी जायना. वी आर ए न्यू क्रिएशन, नवें रचन. उपरांत ताणें म्हळें ह्या सर संगती विशयान बरय ही म्हजी उतरां 7 आनी 5 आनी ताणें म्हळें ही उतरां दळसूं जारी जाल्यात. हांव अल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत. वडील सांगलें आसलो आसा आनी येवचो आसा म्हणून. हांवूच तो अल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत. कोणी ताण येता जाल्यार ताका हांव जीव दिता तें जरीचें उदक फुंक्याक पिवंक दिता. थंय आसतलें जिवीतच जिवीत, बरोवन बरोवन ओमतो जामापार. कोणी ताण येला जाल्यार ती ताण कान घेवन आमी जिविताच्या जरीची ताण. देखून तो कितल्या वर्सां पयलें न्ही आमकां तें आमी खंय चिंतूंक ना कशें तें नांव आयलें म्हणून. 2008 इसवेंत जिविताची जर म्हणलें तें कार्य वाळटालें. आनी ती जिविताची जर कितें जावन आसा देवाचें. कोणी ताण येला तर जेजून सांगलें न्ही इजोवांच्या वंजलांत आनी हांव स्वर 7:30 आनी 7 आनी 30 आनी 8. कोणी ताण येला तर तो मुजेसो शिंयो आनी पियो. परबेच्या निमान्या आनी चड दबाजच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी ताण येला जाल्यार ही ताण घेवन येया. हांगा येयलेल्या वेळार ही ताण जिविताच्या जरीची ताण देवाच्या उतरा मुखांतर ही म्हजी ताण आत्मीक बूक घेवन येया भाव भयणी. न्हय कुडीची ताण आनी बूक घेवन. म्हाका थोडे फावटी बघता कितें म्हण थोड्यांनी म्हणलें आसा खंयसर बरो पळय आतां जेजूनी पळय जेवण दितना लोकांचो व्हड जम आसलो वय की न्ही. मागीर जेजूक बांदून धरून व्हरतना खंय मायाक जालो सगळो. जेजू उतार दिता न्हय फाटल्या पांयानच. पूण पेद्रू एकलो म्हणालो आमी कोणासर शिंवेचें तुजे कडेन आसा तें. तो एकलो मात जेवंक येवंक ना, तो काल आयकूंक आयिल्लो. देखून हांगा भाव भयणी न्हू येता जाल्यार ही आत्मीक ताण घेवन येया. बेश्टे हांवें तें कंतार करून तान बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग, बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग. तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय, तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय. जशें नितळ उतरा एक मेरू आशेता तशें तुज्या सोमिया आवला लेता. ती ताण ती बूक. देखून फाटीं वचून उगडा पंच्या बुकाक आनी थंयसर कितें आसचें ताण येला जाल्यार ताका हांव जीव दिता तें जरीचें उदक फुंक्याक पिवंक दिता. पुंक्याक थंय सगळ्या पुंक्याक थंय कांय दिवंक ना.
हांगा कश काडिल्ल्या बरी हांगा कितें म्हणटात तुमी त्याग केल्ल्या बरी थंय कांय ना ते पुरा पोंक्याक सगळें तयार करून दवरलां पोंक्याक हांव दितलो जीव दिता ती जिविताची जर सदांच सरी घडी जिवीत वाळूनच आसतलें थंय खंयची काल म्हणटा इल्लें उणें जालें हांगा पळय लायट काल येतलो वेतलो येतलो वेतलो निंगी आज गेलो आयलो आतां निंगी तशें ना थंय निरंतर शांत वातावरण बदला ना थंय वयर सकला वचून विमान पळय मोडां येता आनी तुका वयर भुडूक चकला वयर येतात ना वॉटर लेवल म्हणचे हांवें आनी कितें दितलो जैते वन जातल्याक हे सगळें दायज मेळटलें कोणाक मेळना जैतेवन जातल्याक आमच्या पयलें कोण जैतेवन जाला महिमेवन जाला जिवन जाला ताजे थंय जैतेवन जातल्याक हें भाग मेळटलें हांव तसो देव जातलो हांव ताजो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो तो म्हजो पूत जातलो आमी खरेंच वडोल दाविद्रान म्हळें की जियेतल्यांच्या देशांत सरस्पराक हांव सरस्वतीचें बरेंपण पळयतलो देवाक आमी मुखामुखी पळयतल्या हांव ताजो देव जातलो तो म्हजो पूत जातलो आनी पूण भिवकुऱ्यांक नाका ती नाका वस्वर 22 आनी ओळी 1-5 ऐका उगड्या म्हणजे बुकांत वस्वर 22 ओळी 1-5 तेदवा देवदूतान म्हाका जिविताच्या उदकाची न्हंय दाखयली जिविताची उदकाची न्हंय सर्गींचे राज पळ्याने कशें म्हणलें परत परत आमच्या उडासा काडया ह्या संवसारांत कश्ट पिढा शिडा कंत बेजाराय भेम बेरांत कावजेने आकांत दुस्मान काय म्हणून मात्र न्ही ही हे उणें पोवन तें उणें पोवन बाबा बाबा पण सर्गींच्या राजान सर्गींचे राज कशें आसतलें जिविताची न्हंय ताणें म्हाका दाखयली स्फटिका बरी जलजलतली ती न्हंय तें सगळें परस जळटा वडोल म्हणून दारवटे परस जळटात हांगा न्हंय परस जळटा स्फटिका बरी आनी कितें देवाच्या आनी ते शेलयेच्या सिंहासनांत देवून येवन शहराच्या रस्त्या मदल्यान ती वळटली खंयच्यान वळटली देवाच्या सिंहासनांत शेलयेच्या कितें वाचत खंय जावन देवाच्या आनी ते शेलयेच्या सिंहासनांत सिंहासनांत देखून आमी म्हणटा देखले हांवें उदार देवाळाच्या उजव्यात वाळोन येवचे आनी कोणासशी येवन ते उदा पावले ते समेस बाचाव जाले आनी ते म्हणाले सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय पळय न्ही बाबा म्हणे हरिये काका कितलो अर्थ आसा पूण आमकां गुंडायन देवाचे उतार आमी येदोळ आयकोंक ना देखून त्या सिंहासनांत तें जिविताची जर वळटली न्हंयचे दोनी कुशींनी जिविताचो रूख आसलो आनी ही जिविताची जर वळटा जाल्यार तुज्या दोनी कुशींनी उजव्याक दाव्याक ना मुखल्यान फाटल्यान तुज्या भोंवतणी जिविताचो जिवीत फळ दिवचें तसलें आमी जाता हांव रूख ही जिविताची जर तुज्या जिणेंत वळटा वयत जाल्यार बाबय न्हू एका दिसा फळ न्ही एका दिसाची सेवाय न्ही एका दिसा बरें चिंताप आनी एक दिसा बरें काय म्हणटात पोरणे चिंताप न्ही न्हंयच्या दोनी कुशीन आयिल्ले रूख कितें जालें जिविताचो रूख आसलो हो रूख म्हयन्याक एक बेळ्या लेखान वर्साक 12 पावटी फळ दिता तसलो पळय न्ही म्हयन्याक हो रूख म्हयन्याक फळ दितालो पूण जेजू न्हू पळय श्राप घाल्लो तो अंजुराचो रूख हाजे पयलीं हांवें तुमकां ती हें दिलां कितें म्हणून चुकून कित्याक गेलो जेजू सोदून आयलो कितें सोदून आयलो पूण फळ दिवचो काळ न्ही तो पूण त्या अंजुराच्या रुखाक शिराप घालना जेजून तुका आनी म्हाका कितें सांगलां अंजुराचो रूख वर्साक आंब्या रुखा बरी एक पोटी फळ दिता वय मू तुवें आनी हांवें अंजुराच्या रुखा बरी जावचें न्ही केदाळा तो फळ सोदून येता त्या दाळा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें फळ दिसा जाय मेळा जाय देखून हांगा ही पळया थंय तो रूख म्हयन्याक एक पोटी म्हणून 12 म्हयने हें कितें दितलो फळ दितलो आनी त्या रुखाचीं पानां जनअंगांक वखदाक उपकारतात तसलीं आतां पानां कसलें पानां म्हळ्यार कितें वय तुज्या घरा भितर तुजी पोतीन फळां देख दाखवली सारकी तुज्या मेजा भोंवती तुजीं भुरगीं जैतुनाच्या आतां पानां पांचवी आसात म्हळ्यार अर्थ कितें तुजी व्हाळ आसाय सुकोंक नाय तुजी व्हाळ आसाय सुटसुडीत आसाय तुवें जिवीत जोडलाय मात्र तूं हेरांक जिवीत दिवन आसाय
कशें वालच्या न्हंयच्या देगेर लायिल्ल्या रुखांक ती वालची न्हंय कितें दिता उदक दिवनूच आसता वय मू वय की न्ही सूर्य ताजो उजवाड दिवनूच आसता वय की न्ही वारें आनी येवन त्या पांट्यांक हालोवन तांकां आनी घट करता बळ करता आमकां मात कळीत नाही हें पुराय आमी पुराय विज्ञानाच्या प्रयोगशालांत शिकोवंक वेता देखून हांवें सांगलें फुलां तीं हांसतात पळय फळां तीं दलतात पळय वारें तें वाळटा उदक तें धांवता देवाची कृत्यां पळय फुलां तीं हांसतात पळय फळां तीं नाचतात पळय वारें तें वाळटा उदक तें धांवता देवाची कृत्यां अशें जायचे तुवें हांवें जिवाळ अशें न्ही करूं व्हरलीं न्ही वडो सांगलें न्ही हळू हांगा स्तुती गायन हांगा चलोवन व्हरतना पावस आयला म्हणून आमी कोंबयो भिजल्या बरी भिजल्या घे म्हणून भिजल्यो कोंबयो कश्यो आसतात कोंबयो मात न्ही कोंबे भिजल्या तशेंच आसतात आतां कोंबयांक येता दाखोवचें नाका पिलांय तशेंच आसतात वय मू वय की न्ही ताका तुमचे बिजुडले म्हळ्यार भिजिल्ले आमकां वास शिराप पडूंक फावो जाल्लें कितेंच तें पळोवंक मेळचें ना देवाचें आनी ते शेलयेचें सिंहासन तें आसतलें आनी ताचे सेवक विश्वासीपणान ताची सेवा करतले विश्वासीपण प्रामाणीकपण हाचे पयलीं आमी आयकलें जल्माच्या बुकांत वचपा 3 वळी एक प्रामाणीक मनशाचे आत्मे कोणाच्या हातांत आसात देखून पळया ते पावुल्ले प्रामाणीकपणान सेवा करतले वाचती वळ जन्माय वचपा 3 वळी एक प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसतात आनी कसलेंच दगद तांकां लागचें ना देखून प्रामाणीकपणान देवाची सेवा ते पुरासान म्हणली ना कितली आमी सेवा करता तितलो काल म्हणटा संतोष उल्हास आमी भोगतले देखून त्या 6 वस्वरांत अवस्वर 22 वळ 14 वास अवस्वर 22 वळ 14 आपले दगले धुन नितळ करतले भागी कित्याक जिविताच्या रुखाचें फळ खावचें आनी दरवटांतल्यान शहरांत प्रवेश जावचें हक्क तांकां लाभतले आतां दगले दवे करचे म्हळ्यार कितें हाजे पयलीं आमी आयकलां अवस्वर 7 वळ 13 आनी 14 उगडापांच्या बुकांत अवस्वर 7 वळ 13 आनी 14 तुवें हांवें आमचे दगले दवे करचे म्हळ्यार अर्थ कितें आयका मलगडे मदल्या एकल्यान मुजे लागीं विचारले दवे दगले घालना आसात ते कोण ते खंय तो आयल्यात हांवें जाप दिली हांव नेना दनिया तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगलें कोण ते दवे नसले दगले वोड आखांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्ते तांणी आपले दगले शेलयेच्या रक्तान धुल्यात आनी दवे केल्यात तुका दवे करचें कोणे तुवें नितळ करचें कोणे खाली हांवें सांगलें आई बाबेन कातावेन शेळीच्या रक्ता वरवीं आमकां ताणें कितें घेतलां आमकां सोडयलां वय मू न्ही आमकां सोडयलें रुपयान ह्या भांगारान पूण आई बाबेन कातावेन शेळयेच्या अमोलीक रक्तान कितले आमी मेळे जाल्ले आसो आमी हो संवसार सांच्या पयलें शेळयेच्या रक्तांत आमकां धुलां तर आमी धवे जाता देखून अवकाश जीव आसतना मेल्ल्या उपरांत न्ही मेल्ल्या उपरांत त्या ग्रेस्त म्हणजे अवकाश आसुल्ले ना त्या जेजूची निंदा केल्या सोराक अवकाश आसले पूण मोरच्या पयलेंच जेजूक उलो मारिल्ल्या त्या सोराक अवकाश आसलो की ना भाव भयणीनो गळाय करनाका देखून ताच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता पेद्रूचें दुसरें वासाप दुसऱ्या पत्रांत वचप 3 वळ 8 ते 12 देखून तुका आनी म्हाका आमकां तयार करूंक आसा तयार जावंक आसा ऐका 2 Peter chapter 3 verse 8 to 12 मोगाचेनो हे एक तुम्ही केदींच विसरचे नाही सुम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी देखून भाव भयणीन दीस कशे धांवतात म्हळ्यार तुमकांच तुमी विचारा तुमचे प्राय कितले आनी कितले दीस उरल्यात हांवें सांगलें न्ही आनी कितली मिनटां उरल्यांत आमी नेनाव कितले वरां उरल्यांत आमी नेनाव कितले दीस उरल्यांत आमी नेनाव कितले हप्ते उरल्यात म्हळ्यार आमी नेनाव कितले म्हयने उरल्यात म्हळ्यार आमी नेनाव वर्सां मेच्ची नाकात देखून हर एक घडी फाल्यां सो दीस तुका म्हाका आमकां उदेतलो गी ना आमकां समज जायना सांगेत गी सांगतात गी कोणी
हाजे पयलीं एक दाखलो दिल्लो न्ही तुमकां खंयच्या एका देशाचो म्हाका 5,000 वोट मेळ्ळ्यात जाल्यार 5 वोट मेळोन हांव जिखलां जाल्यार म्हाका प्रेसिडेंट जावचो देवा वरवीं म्हाका रावूंक जावचें ना म्हणून कितें जालें त्याच राती खलास तो प्रेसिडेंट जालो की देखून हांगा देवाची उतर सांगता सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी 1000 वर्सां बरी तुका आतां तुका आनी म्हाका दाविद्रान म्हणलें की एक दीस सोम्या काडचो संवसारान काडच्या 1000 दिसां परत कितल्या की कीर्तन 80 वळो 10 ऐका Psalm 84 verse 10 Psalm 84 verse 10 सोम्या काडचो एक दीस तुझ्या अंगणान काडचो एक दीस तुझ्या अंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो हांगा तुवें 100 वर्सां जियेल्यार सर्गीच्या राजान एक दीस भोगचें सूख आसा पळय ह्या 100 वर्सांक सरी करूंक जायना भाव भयणी थंय एका दिसाचें सूख हांगा तुज्या 100 वर्सांच्या सुखाक तुका सरी करूंक जायना देखून तो दाविद म्हणटा तुज्याक अंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड ह्या एका दिसान मेळचो म्हाका संतोष शांती समाधान मोगूत हांगा मेळची ती दादोसकाय हांवें 1000 वर्सां खंय सरी जियेल्यात ती म्हाका मेळचें ना म्हणलो अर्थ पळय न्ही गे देखून हांवें तें कांतार केलें सोम्या काडचो एक दीस हेर दिसां प्रास व्हरतो दे सोम्या रावलो दीस जिणयेन म्हज्या मोला देख दे जेजूच्या मोगान हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक देखून सोम्या काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो 1000 दिसां प्रास चड बरो नश्ट्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरान हुंबरा कडेन उबो रावचे चड देखून त्या सर्गीच्या राजांत आमी प्रवेश जाय जाल्यार हांगा कोणी नश्टे आसा जाल्यार तांकां पयस दवरा नश्ट्या सांगात रावूंक वचनाकात बदलाक हांगा ताच्या हुंबरार रावन एक ल्हानशी सेवा करूंक तुका फावो जाल्यार हुंबरार नश्ट्याच्या हुंबरा कडेन उबो रावचे चड बरें बरें हें मागीर कळटा आमकां त्या नश्ट्यान आमकां कितलो नश्ट केला म्हणून सांगता ना कित्याक आमी आपल्यान 2 दिसांक जेजू दिता 5 दीस आमी कित्याक संवसारांत आसा न्हू पण त्या 5 दिसांनी संवसार नश्ट कितलो म्हणल्यार तुमकां समजता ओडली बाबान उल्लेख केलो न्ही हांगा रिती जाली मात्र हांगा हांवें 17 दिल्ली घरा पावोवचें जाल्यार कोण आसात इन्विटेशन काडून घेवन आज आमगे देवान आसा आज आमगे फंक्शन आसा आसा म्हणून वसा जोडून वगडायता आमी आतां पाटी वसानी वास पेद्रूचें दुसरें पत्र वचूं 3 मुखार वास सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी आनी 1000 वर्सां म्हळ्यार एक दिसा बरी देखून न्हिदल्यांक वेळ कळटा गे हांवें दाळ सांगचें न्हिदल्या वेळार तुमकां कळटा की 9 वरां न्हिदल्यात सडन बरी न्हीद पडल्या 6 वरार उठतात वय मू चिंत्या 9 वरां गेल्लीं कळटा ते सर्गीच्या राजान तशें सोम्याच्या पांया तळा तशें आमी वेळ काळ पळयना वो सकाळीं सांजे आतां तुमीच पळय हांगा आतां आमकां वो 8वो दीस वय आज 9 दीस कंटिन्युअस आमी बाबा रोशना सांगलें गिल्ली पुरा सान कुडीची आसा रोशन तितलेंच म्हणून निरंतरी 9 दीस उबे रावन भोवमान थकता आमी पूण सोम्याच्या हातूंत आमकां सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरांसर वेळ गेल्लो कळटाय कळना तेंच सोम्याच्या आजारपणान न्ही आसतना तुमी 1 वर थंय बसा वचून बसतात कितले फावटी वॉच पळयतात क्या दाळ्या फावटी हाजी मूग जाता क्या दाळ्या फावटी हाजी मीस आखेर जाता वय की न्ही मागणी देखून तुमी सोम्याच्या 1 वटांत आसा जाल्यार वेळ गेल्लोच कळना देखून हांगा सरी केला त्या 1000 वर्सां एका दिसा बरी थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बसवणी पाळूंक गळाय करिना देखून वेळ पळोवन काळ पळोवन आतां म्हजी वर्सां काली म्हजी प्राय आतां काली 20 वर्सां देखून म्हाका आनीकी वर्सां आसात म्हणलें चिंता नाका ताजें हें केदाळ जाता म्हणल्यार आमी नेना बाबा
देखून आमच्या दोळ्या मुखार ना जाल्यार ताजी रीत एकच सारकी आसली जाल्यार सगळ्यांक पळय कशें तुजी 10वी पास जाल्या उपरांत फर्स्ट इयर PUC फर्स्ट इयर जाल्या उपरांत सेकंड PUC म्हणून तुका तशें अंताक तुका वयर वयर चडयता आहलें न्ही गे. तशें 100 जाताना आपूण व्हरता जाल्यार म्हाका आतां काली 60 आनी 4 जाली, म्हाका आनी कितलीं वर्सां आसा म्हणून हांव आनी संवसाराक लाभ दोन जियेत आसलो. देखून आमच्या दोळ्या मुखार आनी थोड्यांक पयलें व्हरचें धाकट्यांक. तुका आतां वो दिला जाल्यार हळे पळय त्या वर येता आसलें वो वेळ तुका दिला जाल्यार बोनस तुकाच तुवें तयार करूंक. तुज्या दोळ्या मुखार तुज्या पिढे बरी दुसऱ्या पिढ्यांत त्याच पिढ्यांत आसले तुज्या पयलें गेल्या जाल्यार तुका इल्लो वेळ दिला त्या पिढ्यांत वळवळतना तुका तुवें तयार करूंक. तुजे बरी कश्टांत आसले पडोवन गेल्या जाल्यार तुवें त्याच कश्टांत आसा जाल्यार तुका ती कश्ट इल्ले दीस दिल्यात तुवें समजून त्या कश्टांत आसून तुकाच तुवें तयार करूंक. हें साबार पिढी आमकां कळना. हांगा वाडावळ्या चरित्रा वेळार हांगा उक्त्यान म्हणाली बहीण हो म्हजो निमानो अवकाश जावं पुरो. हांवें आतां फाटीं आनीकली आमची तिका प्रायवंत बहीण आसा थंय बसून आसा तिणें म्हळें तिच्या पुताक सुनेक भुरग्यांक येवंक आसलें पूण पुत कितें ल्हानशें कितें ताका हें जालें आसता हुशार ना देखून तांकां येवंक जावना. पुतान म्हळें की मम्मी आमी आनी फावटी ऑक्टोबरांत या म्हणल्यार तिणें म्हणलें ऑक्टोबरांत हांव सांगिना म्हणून कोण सांगता. देखून ती एकली जाल्यारय आयल्या वाडावळ्या चरित्रेक धांवन आयल्या. परत म्हाका वो अवकाश मेळत गी म्हणलें चिंता. देखून आमकां कळना भाव भयणी. देखून वाचती वळू थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार थोड्यांक तुमकां तशें भोगता जाल्यार सुमी आपली बसवणी पाळूंक गळाय करिना. ताची बसवणी पाळूंक तो गळाय करिना. पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. पळया न्ही दीग सोंसणीकाय. आतां आमकां इतले दीस आनी इतली अवकाश कितल्यो वस्ती रेतेऱ्यो जाल्यो. आतां थोड्या जायत्यांक 60 जाणांक ही वाडावळ्याची रेतेर जाली. इतले अवकाश दिवनी इतली सोंसणीकाय ताणें तुका म्हाका आमकां दाखोवनी. तुमचे मदें कोणूच नास जायनाये बागार समेस्तानी आपणा तें परत जाय म्हूण ताची अपेक्षा. एकच ताची एकच अपेक्षा हर एकल्यानी बचाव जायचे म्हणून. हर एकल्यानी ताचे थंय परता जाय म्हणून. ताचे थंय परतल्यावरूय आमी सर्गींच्या राजा वचून पावता सर्गींच्या त्या ससनाच्या घरा वचून पावता. ताचे थंय परताच जाय. परतूंक ना जाल्यार गळाय करिनाकात. आनी सुमयाचो दीस सोरा बरी येतलो तवळ आकाश मंडल कठीण आवाजान कोसलोवन पडटली. आतां जावनूच आसा भाव म्हयनो आमच्या दोळ्या मुखार कितल्यो भूकंपण्यो जाल्यो आनी जावंक आसात. आतां ह्याच वर्साकय गेदाळ तें पळय जापानांत जाल्लें पळय 2011 इसवेंत म्हणून ताज्या वनी मारेकार भूकंपणी जावची आसा खंय ह्या वर्सा. म्हळ्यार सुनामी ताचे वरनी त्या वेळार कितलो 100,000 लोक मेल्लो न्ही ताच्या वरनी. 3 हात 1 वांटो कितें म्हणटा लोक नासवसो आसा संवसारार खाली भूकंपणी आनी सुनामी वरवीं उदका वरवीं. आनी 3 हात 1 वांटो उज्या वरवीं. तो उजो जावं पुरो न्युक्लियर उजो झुजा वरवीं पुरो मिसायल्स बॉम्ब आनी घाल कोसलोवन पडटलें खंय आकाश तुजेर. मूळ तत्वां उज्यान कोडून वेतली. मूळ तत्वां उज्यान पडून वेतली. पृथ्वी आनी तिचे वयर आसलेल्यो सर वस्तू लासून भस्म जातल्यो. दोळ्या मुखार आमी पळोवन आसा कितें जालें युक्रेनांत कितें जाता रशियांत कितें जाता दुसरें आमी पळयलें न्ही. खंयच्याय घडये जावं साद आसा भाव भयण भस्म जातल्यो. सगळी सृश्टी हे परी नास जावन वचूंक आसा जाल्ल्यान कितली भाग्यवंत आनी भक्तिवंत जिणी तुमी जियोंक फावो. सृष्टी नास जातली. सृष्टी नासान वचून दिली. सृश्टीक सर्गा वचोंक ना. ह्या संवसाराक सर्गा वचोंक आसा सांगा. सुर्याक सर्गा वचोंक आहा गे चंद्राक. देखून सृश्टी नास जाली म्हणून काल आमी वता वतना संजय हांकां थंय घरा पावूंक येता थंय रेल्वे ब्रिज आसा न्ही हांगा केंच्यानगेर उतरून तिके मुखार तेत टर्नार आसलें 9वें घर वयर तांणी शिटीचें बरें करून पार्किंग घालें. व्हडलो सयत लांब दीग येद्दो व्हडलो इतलो मोठो रूख तांणी कोंडुल्ल्या वरी कोसलोवन पडला तांच्या घराचेर. तो बश्यो बोलो वचून पडला की म्हणून कांय किस दिवंक गेल्ल्या बरी. तुमी येताना कोणी पळोवन वचा. इतलो मोठो आसा तो आनी सुमार 40 फीट उबार आसा. निट्ट गेला आनी तो मूळ हांगा हें जावन उक्तें जावन वचून घराचेर पडला. पृथ्वीक सर्गा वचोंक ना भियेनाकात. ह्या रुखा झाडांक फुलां फळांक सर्गा वचोंक आहा गे. तुमची ॲपलांक आनी कालीं केळींक आनी आनीक रांदेक आनी सर्गा वचोंक काय तांकां सर्गा वचोंक ना. पृथ्वी नास जाताली.
देखून तुजो आत्मो नासांव सोडी नाका, तुजी कुडी नासतली, आत्मो नासांव सोडी नाका. मुखार सोम्याच्या दिसाक राखून रावा आनी ताच्या येण्याक वेगवेगळी तयार जाया. त्या दिसा आकाश मंडळ उज्यान जळून कोसळतली आनी मूळ तत्वां दगान कोडून वेतली. मूळ तत्वां तुका धन रावली धरणच चालतली, तुका धन रावले तुजें घरच चालतलें. ह्या उदकांत आसल्यो दोणयो म्हणटात तेंत उदक तांकां धन आसा तेंत तांकां बुडयतले. ह्या वाऱ्यार उपची ती सुकणी जावन दी खंयची जावन विमानान जावन दी तेंत वाऱ्यान तांकां धरणी शेवटितले. आतां ह्या वेळार आमी हांगा बसून आसा, सुरक्षीत आसा. गोंयांत मुंबयंत 70 km/h थंय वाऱ्या सांगी ते पावस पडोन आसा आनी उडल भाऊ आयनरू म्हणालो तांणी खुद्द ताच्या दोळ्यांनी पळयलें. एकलो तांबड्या स्कुटीचेर येता लोक बोंब मारता, स्कुटी सोड साहेबा तूं ये साहेबा म्हणून तो स्कुटीक धनत रावला. गेला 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 उदकाक गेले वळोंत गेला, स्कुटी गेला तोय गेला. देखून सोदोम आनी गोमोरा नाश करतना देवदूतान ताका कितें म्हळें, पाटी पळय नाका. आनी पाटी पळयल्यार कितें जाता, रिक्षाना बरी तूं सेकंड येताय फर्स्ट येनाय. हांगा वाडावळ चरित्रेन ताणें बरो दाखलो दिलो. मुखार धांवला उरले बरे पाटी आसात की पळया म्हणून पळयतना आनी ताजे कुशीन आसलो रप्प धांवन फर्स्ट आयलो खंय. बसला तो वय ताणें दिल्लो दाखलो. देखून तुजी म्हजी आमची दिश्टी नाका खंयच्या वस्तूंचेर, घराचेर या तुज्या दिरव्याचेर या तुज्या पयशांचेर भांगाराचेर या कोणाचेर. त्या वेळार आमी कितें करूंक आसा, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता ताजो आमी मोग करता तर ताजे उतार आमी पाळून जियेता तर ताजे एकवटान आमी जियेता तर बापानी तो आमच्या सवयांत जियेता जाल्यार आमी सीदा वेता देवाच्या महिमेंत. एक जो समजेल आवाज वर्स 23-29 पर्यंत जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा. पळया न्ही गे, आज मुख्य हें उरलें पळय देगीक दवरा, जेजूचो मोग करा. आनी जेजूचो मोग करचो म्हळ्यार कितें, ताजें उतार पाळचें. तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता. आनी उतार पाळिल्ल्या वरी कितें ताणें बसयलां, सर्टिफिकेट कसली सर्टिफिकेट. बाप तुजो मोग करता. आमी जेजूचो मोग करतना कोण तुजो म्हजो आमचो मोग करता, सर्गार आसलो बाप, सर्गा संवसार आसलो धनी बाप तुजो म्हजो आमचो मोग करता. आनी आमी दोगी ताजेशी येवन ताजे थंय वस्ती करता. अळे तूं का तांचे बिडार करतात. हांवें सांगलें तूं का तांचे बिडार करतात. तुजे काळीज ताचे बिडार करता बाप आनी पूत. देखून संवसारांत तूं तांचे बिडार जाता जाल्यार संवसार सांडले उपरांत तें जाता तुजें बिडार म्हळें हांवें तुमकां. बाप आनी पूत तुका म्हाका आमकां ताचें बिडार करता. काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावूंक जेजू. बाप तुमचो मोग करता आनी आमी दोगी येवन ताजे थंय वस्ती करता. म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतार पाळिना. देखून पळया न्ही, हांवें दिल्लें उतार आनी कोणें दिल्लें उतार तुमी पाळिना म्हणल्यार अर्थ तुमी आमकां इन्सल्ट करतात, ते आमचो द्वेश करतात, हे आमकां इन्कार करतात म्हणलो अर्थ न्ही. कोणें दिल्लें उतार जर हांव स्विकार करिना हाजो अर्थ हांव जेजूचो मोग करिना. कोण जेजूचो मोग करिना तो देवाचें उतार पाळिना. तुमी आयकतात ते उतर म्हजें न्ही. आनी म्हणटा जेजू हे उतार म्हाका धाडला दिवंक. आतां तुमी आयकतात हे उतार, येदोळ आयकल्लें उतार, येदोळ पर्यंत इतलें दिसता इतल्या वर्सां दोन आयकल्लें उतार. हे उतार म्हजें न्हय, हे हांगा म्हजें सांगता उतार दितल्या भावांचे उतारी न्हय. बगार म्हाका पाठयल्या त्या बापाचें. देखून तो हरये फुडें हांवें तुमकां सांगलां, हाज्या पयलें सांगलां हांव हरयेक घडी हांगा तुमचे मुखार उबो जावच्या पयलें हांव त्या सरस्परा मुखार उबो रावता आनी म्हणटा हांव तुजो ताळो सोम्या, तूं म्हजो संदेश, कितें उलोवंक आसा तूं उलय, येदोळ पर्यंत तूं उलयलां, आज तूं उलयताय. देखून म्हाका हांव तुज्या हातान घालता, कशें जाय तशें तूं म्हाका वापर म्हणचें हांवें तितलेंच. आनी हें कितलें सत जावन आसा, हांवें दिल्लें तें उतार म्हजें न्ही. बगार म्हाका पाठयल्या त्या बापाचें, म्हाका धाडलेल्या म्हाका पाठयल्या म्हज्या बापाचें. देखून आमी उतार देवाचें, उतार बापाचें, उतार सर्गीचें, उतार ससनाचें, उतार देवाचें, उतार बापाचें, उतार सर्गीचें, उतार ससनाचें. म्हाका पाठयल्या धाडलेल्या म्हज्या बापाचें. तुमचे सांगत आसतनाच हे सगळें हांवें तुमकां सांगलां. देखून जेजू सांगून गेला म्हणून तो आतां पयस जाला ना पत्ते जाला आमी चिंती नाकात.
2025 वर्सां पयलें तो सांगून गेला. आतां तो खंय आसा म्हण आमकां कळीत ना, चिंते नाकात. आतां जेजू कितें सांगता, पूण म्हजे नवे बापस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. हांगा एक शिकोवन आमच्या वाडावळ चरित्रेंत बाबा रिक्षानाचें आसलें हें पवित्र आत्म्याचें काम. बरी शिकोवन, पुरा शिकोवन, एकदम सगळ्यांक पयले पटी आयकोवचें बरी आसलें. हें काम जेजू ताजें काम करून सर्गा सोडून गेला. बापाची उज्या उबो आसा वय मू, सिंहासनाचेर बसून आसा, मागीर मेवून जावन आसा वय मू. पूण ताणें कोणाक धाडला, पोळ्याक सारकें. जॉन 14:26 कितें म्हणटा, बापूस पूण म्हजे नवे बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्रत्मो, तसो तो पवित्रत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळें तुमच्या उडासाक हाडटलो. हें उडासा काडचें काम जेजूचें उतार तुका आनी म्हाका परत परत आयकशें करता. कोण उडल बरोय दाखलो दिलो बाबा रिक्षान वय मू. बापायचें नांव काडलें पेद्रू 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 म्हणून. कितल्या जाणां आयकलें पेद्रू पेद्रू वय मू. ताका भुरग्याक राग आयलो वय मू. तुवें कितले फावटी सांगल्यार तुजो बाप पळय तोच न्हय रे, पेद्रू तूं न्हय रे म्हणून वय मू. बदलताय देखून हांगाय पवित्र परत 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 तुका आनी म्हाका आमच्या उडासा काडटा. बापाची वळख दिता, पुताची वळख दिता. आनी समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. हें सगळें कित्याक, थंय आमकां लाभचें समाधान शाश्वीत वय मू वय मू. पूण हांगा आमी जोडचें तें जेजूच्या नांवान जोडचें तें समाधान, जेजू थंय जोडचें समाधान, ताजो काल एक हांवें सांगलें एक ल्हानसो आमचो, एक ल्हानसो वांटो. म्हजें समाधान हांव दवरून वेता, म्हजो संतोश हांव दवरून येता, म्हजो मोग हांव दवरून येता. ते काल आमकां एक इल्लोसो अनुभव पूण संपूर्ण जाता खंय सर सर्गींच्या राजांत. संवसार आसल्यार समाधान दिवंक शकना. संवसारांत तुमकां आसल्यार मेळचें ना, खंय जाल्यार गेल्यार मेळचें ना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भिवूंचें नाका. हांव येता आनी तुमचे चडशीं पाटी येता. म्हणून हांवें सांगलें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा चडशीं वेता म्हूण आयकून तुमी संतोश पावतल्यात, कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. देखून काली जेजूक संवसारीक गरजां खातीर जेजूक तुमचो सोमी म्हूण स्विकार करनाकात. आज जेजूक तुवें आनी हांवें आमी कित्याक स्विकार करचें बावडटा न्हय. तो गेला, तो पावला, थंयसर तो राखोन आसा, तो आसले कडेन आमकां वचोंक आसा. त्या सर्गीच्या राजांत आमकां ससण्याच्या जिवितांत भागीदार जावंक आसा. त्या खातीर सोम्याच्या एकवटान रावचें, ताज्या मोगान जिवचें, ताज्या वाटेन चलचें, ताज्या उसवाडान जिवचें चड गरजेचें. देखून हांव येता म्हूण तुमी संतोश पावा. आनी गेला खंयसर तो बापा सरशीं गेला सर्गीच्या राजांत वय मू. बापाच्या महिमेंत भागीदार जाला वय मू. तरी आमकां कितें आपण दिलां, ताका सत मानतल्यांक, ताजो मोग करतल्यांक, ताजे उतार पाळटल्यांक तेंच जिवीत जोड दिवचे खातीर, तेंच भाग आमी जोडच्या खातीर. देखून भाव भयणीनो ह्या फुडा देवाचे उतार सत मानचे मात्र न्ही, संपूर्ण जिवचे एकवटान रावन खंयसर तो आसा थंयसर एक दीस आमी पावच्या खातीर ताजें उतार आमी सत म्हणून मानून घेवन त्या उतरा प्रमाणे जिवन ताचो आमी खरो मोग करता. म्हणून आमच्या जिविता मुखांत, बऱ्यापणा मुखांत, पवित्रपणा मुखांत, भाग्यवंतपणा मुखांत दाखोवंक तसो देव तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक ताका सत मानतल्या वळखल्यांक कृपा आदार आशिर्वाद दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपळून दिता त्यो तुका. भक्ती पवनासो करतो बापा, स्विकार तो करे बापा. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपळून दिता त्यो तुका. भक्ती पवनासो करतो बापा, स्विकार तो करे बापा. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपय चवेच्या दावाक सर्वीस पौज मानून घे. सर्गीच्या मोगळ्या बापा, तुजो तो सर्गीचो परजळ आनी वैभव तुज्या पुता जेजूच्या त्या रुपांतरांत आमी देखला. तर तो परजळ आमी जोडचे खातीर आनी खंयसर तूं आसाय थंयसर तुज्या महिमेन भागीदार जावचे खातीर, तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक, तुजो आनी तुवें धाडलेल्या तुज्या पुताचो आमी मोग करूंक
आनी तशें त्या वरी बरें जिवीत जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडून आम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारीन ताणें कुडगेंतल्यान तो मौनी जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. गळभराचो सर्वेस्प तूं, सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. ओम सर्गे तुका जय, ओम सर्गे तुका जय, ओम सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, जय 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 जय. ओम सर्गे तुका जय, ओम सर्गे तुका जय, ओम सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुमेन जुगुस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पेजा ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात, हे म्हजे कोर तुमच्या पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी पियेत. ती म्हज्या रक्ताची कास नव्यान सासणी खरचे रगत पातकाच्या मोक्षाने मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारोवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट होया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेच्या मरणासान ताच्या पुनर्जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता. हो जिवीत सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून ते आमकां फाव केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समेत सोडून वळखल्या बावार तसं आमचं बावट गटकर तीरकर तसं एकवटांत आमी जय शंकर तसं उजवाडांत आमी सला शंकर तसं दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तां तुजें तें परस जळीत मुखार मळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव खुवार मरे देवाची म्या सांगाती बगेन दमदुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी
आमचे सुकलेल्या आमक्षेता तशेंच आमची पातकां बगस आनी आमकां तूं ताळण्यात पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्पर हांसर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सहताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले मारे कारकाचे पिडेशिडेंतले सहताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सहरितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच लनवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमयांचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तावळेन तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ तुजे येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सुमयांची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमयांचे क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्ट्यानी कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकोलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी बल्याकांनी वकात तें जावं पळय जेजो देवाची ती शेळी संसाराचे नेमासरूचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू मुझा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये वेगी म्हणून लाले मागता ये तू सोम्या परता तुझे घरी येऊन पावला काळजा दारू गोड रावला तुझे घरी येऊन पावला काळजा दारू गोड रावला रासो कर्या वेळारा निवास कर्मोच्या घरा निवास मोजा घरा ये मोजा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये वेगी म्हणून लाले मागता ये तू सोम्या परता तुझे घेवायला वाटोची पोळे रावला दर्शन तुझे घेवायला वाटोची पोळे रावला रास्तो कर्या वेळारा निवास कर्मोच्या घरा निवास कर्मोच्या घरा ये मुझा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये वेगी म्हणून लाले मागता ये तू सोम्या परता ये मुझा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये वेगी म्हणून लाले मागता ये तू सोम्या परता प्रार्थूया
बापा जसं तूं पवित्र आनी भाग्यवंत आमकां तुवें तुज्या सारक्याचें आनी सुरपाचें जावन रचलें आनी कशें तुजें तें परिपूर्ण व्यक्तित्व तुज्या पुता थंय मनीस जाल्ल्या ताचें तें आमी देखता साक्षात तरान तेंच सारकें स्वरूप तुजें उतार पाळून आमी जोडूंक तूं आमकां करपा दी त्या वरवीं बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सदांच ससण्याच्या जिवितांत आमी भागीदार जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं सर्पाद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणाक उदारपणान दान दिल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं बसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाची